would welcome me. I was lost, but he brought me in. Oh, his love for me. Oh, his love for me. Who the sun sets free, oh, is free indeed. Have you ever been with somebody that makes you feel wild? You couldn't beat this at all if you tried. In the darkest of nights when our bodies collide, that love that is so hard to find. No lo puedo negar, en mis sueños estás. Este juego me vuelve a atrapar y me gusta, no quiero escapar. Dime cuál es tu plan, a dónde quieres llegar. Tu fuego me vuelve a quemar y yo, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. It's true, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. It's inside us, it's out of control. Which way to go, we never know. Now you take me to places never been before. I can't take it no more, I'm yours. या नेणट्या भुरग्याचेर तूं घाल ताची जिणी नंदन कर. आज तुका ते पयले बरी तुज्या जिवनाचो स्विकार करता. ते भुरगें बऱ्या
बुद्धीन बरें शिकाप ताणें आदर्श भुरगें जावन जेवंक ताका करपा दी सर तेज्या कश्टांतले विघ्नांतले आनवारांतले ताका राग ताच्या आवय बापायक खालते जावन ताणें जिये सारकें आनी ताच्या बहिणीचो प्रिन्सी असो सड्ड मोकळी सारकें ताका कर हे मोगरा जेजू ताणें ताचें बरें शिकप ताणें शिका सारकें कर जेजू आमचो बापा सगळींच्या तुजें नांव पळय जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं Naman privilege mit gesang da sem dor tu sem di policy jesu महिमा बाप्पा आणि पुत्रान वितत्म्या एकम जापा एकन मन एकन बाप्पा सरल्या सरत्म्या गती प्रत्येकला बसवतो सुनीला बसवतो आणि हिंडांटी बसवतो बसवतो भेटून दिता आमच्या बाप्पा सगळींच्या तुझे नाव पळय जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी उशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं नमान ब्रेड privilege mit gesang da sem dor tu sem di policy jesu महिमा बाप्पा आणि पुत्रान वितत्म्या सासून शोधितांका येच म्या निरंतर प्रकार तुझी केर फंकय समाधान तांचोच नो विषय घेऊन दी आमीन अर्गांतुका सोमिया अर्गांतुका दनिया अर्गांतुका आता आणि ससना मोगाळ भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक ह्या मिसाच्या बलिदानाक हांव स्वागत मागतां देवान आमचेर वतल्या सर्व उपकारांक ताच्या आशिर्वादांक आमी अर्गां दिवया अर्गां मीस जावन दिता क्रिस्मा क्लेर डिसोजा देवाक अर्गां दिता तशेंच आज पयल्या फावटी जेजूक आपल्या काळजान स्विकार करच्या ब्लेसिया सेरा गोन्जाल्वेस देवाक ते अर्गां दितात जावय बापाय अर्गां दितात आमचेरय देवान वतल्या सर्व आशिर्वादांक बेसावांक आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमी अर्गां दिवया मुखल्या दिसांनी मुखल्या हप्त्यान जाय जाल्लो आदार कृपा आमी मागया त्रिएक देवाच्या नांवी हे मिसाचें बलिदान आमी आरंभ करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं क्रिस्त जेजू थंय म्हज्या मोगाळ भावानो भयणीनो आमी जेजूच्या जल्माची परब नातालांचें फेस्त संभ्रमलें आनी जेजू एका कुटुंबान भाग्यवंत कुटुंबान जल्मलो देखून पवित्र सभा आज आमी भाग्यवंत कुटुंबाची परब संभ्रमूंक आमकां आपोवण दिता होली फॅमिली भाग्यवंत कुटुंब जेजू मोरी जुजे आमची कुटुंबां आमी कुटुंबांत तावन हर एकले आयल्या ल्हान कुटुंब व्हड कुटुंब आमी सांगाता जियेता आमी एकामेका माया मोगान जियेता आमच्या कुटुंबांत सोडून घडल्यार आमी जेजूचेर आमचे दिश्ट लावन ताची कृपा मागून भाग्यवंत कुटुंबाचे आदर्श घेवन आमी जियेवंक
आयची देवस्तुती आमकां उलो दिता आसतना आमी प्रत्येक तरान मागया आमच्या कुटुंबा पासत, आमच्या कुटुंबांतल्या हर एकल्या साद्या पासत, गांवांत आमच्या कुटुंबांत आसचीं परगांवांत असलें हर एकल्या पासत आमी प्रत्येक रितीन मागया. एक घडी भरमावूनपणी हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमची सर्व उणेपण पातकां आमी वळखून घेवया. आमची सर पातकां वळखून सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर बलिदान देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून करार विचारून वायट आदर आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां सांबाळ मदीं सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात कोण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची खाकुळट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या ईसा संसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया, सर्ववेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिवसा तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुरता. सोमिया देवा देवाची शिळे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूट कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, पवित्र कुटुंबाची देख घेवंक तुवें आमकां फावो केलें. ताचे सारकी आमी कुटुंबाचे सुगून वाडोवंक आनी प्रिती मोगाचो संबंध सांबाळून सर्गी तुज्या घराच्या संतोशांत सासणाचें इनाम भोगूंक पावशें कर. या आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. शिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय म्हूण सुरेस्पुरान आदेश दिला आनी पुतांनी आपल्या आवयची हक्कां मानून घेवंक जाय म्हूण थारायलां. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचें फारीकपण घेता. जो आपल्या आवयक मान दिता तो दिर्वें जमयतेल्या मनशा परी.
जो आपल्या बापायक मान दिता ताका ताच्या काशा भुरग्यां उदेशी संतोष मेळटलो आनी तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव ताका आयकतलो. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब आवक मेळटलें. जो सोरेस्पराक विधेय जावन चलता तो आपले आवयक संतोष बरीत करता. म्हज्या पुता, तुज्या बापायचे उतर प्रायेर ताचो सांबाळ कर. तो वाचा पर्यंत ताका दूख दिनाका. ताचें गिन्यान अस्कस जायत जाल्यारी तूं ताका सोंसणीकायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी गटाय आसा म्हूण ताची बेपारवा करिनाका. कित्याक बापायक दाखयलो मायपास केदींच विसरून वेसोना. बगार तुज्या पातकाचें पारीकपण दिवंक तो उपकाराक पडटलो. देवाचें उतर हें देवाचे वडपकार. सम्यक बी येतात आणि ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. सम्यक बी येतात आणि ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. सम्यक बी येतात आणि ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुझ्या हातांच्या कष्टांचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुखेस आनी तुजे सगळे नंदन जातले. सम्यक बी येतात आणि ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुझ्या घराच्या भितरल्या कुडान तुझे पतीन फळादायक दाखवली बरी आसतली. तुझी भुरगीं तुझ्या मेजा भोंवती जैतनाच्या कोंबड्या सारकी वासतली. सम्यक बी येतात आणि ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. सम्यक बी येतात आणि ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. सांव पावलोन कोलसे घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवाळेची, दयाळ्याची, दिनपणाची, मोवाळ्याची आनी सोंसणीकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दोस्तांत कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात तें बोक्षणें सोम्यान तुमकां दिलां त्या बोक्षण्या बरी जावं. पूण ह्या चड शगुणा परस चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. मोग हे शगुणाचें संपूर्ण करता आनी तें एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी राज करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारिमानाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. खरे जणवायेन एकामेकाक शिकया आनी भूतबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत थावन देवाक अर्गां दिया. उतरां जावं, करण्यान जावं, जे कितें तुमी करतात तें सक्कड सौम्य जेजूचे नांवी करा. ताचे मारिफात देवा बापाक अर्गां दिया. पतिणेनो,
तुमच्या पतीक तुमी खाल जया. सौम्य थंय तुमकां तें सहजलें पतीनो तुमच्या पत्नीचो मोग करा आनी तांकां कठिणायेन चलय नाकात. भुरग्यानो, सर संगतींनी तुमच्या वडिलांक खाल जया. हें सौम्यांक खरेंच मानता. बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक वेश्टेंच चिडय नाकात आनी ती बिजूट जावंक कारण जाय नाकात. देवाचें उतर हें. क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करून, क्रिस्ताचे उतर तुमच्या काळजांनी उबंद भरून आसून. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. सम्मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या. ते ज्योतिष गेल्या उपरांत सर्वेस्पराचो एक दूत जुजेक स्वप्नांक दिश्टी पडून म्हणालो, उठ, बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे, इजिप्ताक पळून वचूं. परत्यान हांव तुका सांगतालें त्या पर्यंत थंयच तूं राव. बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताची सदना कर नासा. तुजे तक्षण उठलो, आवय भुरग्यांक घेवन राता राती इजिप्ताक भायर सरून गेलो. हेरोदीच्या मरणा उपरांत थंयच रावलो अशें पूर्ण जालें प्रवादान सांगलें ती उतरां. इजिप्तांत हांव म्हज्या पुताक हांव आपोवन हाडलो. हेरोद मरतस सर्वेस्पराचो दूत इजिप्तांत जुजेक स्वप्नांक दृश्टी पडून सांगा लागलो, उठ, बाळकाक आनी ताची आवयक घे, इस्रायलाच्या गांवांक पाटी वचूं, कित्याक भुरग्याचो जीव काडूंक सोदतलो तो आतां मरण पावला. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताच्या आवयक घेवन इस्रायलाच्या गांवांक पाटी आयलो. पूण हेरोदी उपरांत ताचो पूत आर्केल जुदेयाचो राय जाल्लो म्हणून आयकून थंय वचोंक तो भियेलो. एक स्वप्नांत ताका कळीत केलें प्रमाणे तो गलिलिया प्रांताक गेलो आनी थंय नजरेतांत नांवाच्या शहरांत वचून रावलो. अशें संपूर्ण जालें प्रवाद्यांनी बरयल्लें, ताका नजरेतकार म्हूण आपयताले. देवाचे उतर हे. आज पहिले फावटी कुमगार घेवच्या ब्लेसिया सारा मुगा चनो तुमचे कडेन आमी सवाल विचारल्यार ह्या सडावत काजारीच्या सर्मावांत आमी विचारचें सवाल जावन आसा, पयलो सक्रामेंत कोणसो जावन आसा. पयलो सक्रामेंत कोणसो जावन आसा? तुमी बाप्तिस्म म्हणटात वय, पूण बायबलांत पयलो सक्रामेंत जावन आसा मुगाच्या भावान आनी विणो काजाराचो सक्रामेंत. तातूंत उत्पत्तीच्या ग्रंथान आमी पळयता वाडा, सडा आनी संवसार बरा म्हणून दादल्याक आनी स्त्रियेक दिल्लो तो संदेश. तातूंत कुटुंब जावन आसा पवित्र लग्न संस्कारांत हांव कुटुंब आराम जाता. भुरगीं बाळां आमी याजाक सकट धर्म भयणी आमी कुटुंबांत हांवन येता. बूक उक्ते गेलो, एक ताच्या कडेन बूक आसलो, उक्ते गेलो म्हणलो पुताय वास म्हणू लागलो. पूत वाचता आसतना ताच्या दोळ्यांत हांव दुकान देंवली, कितें बरो नासलें. तूं 4 वर्सांचो बर्थडे आसल्या दिसा, तूं 4 वर्सांचो आसतना हांवें तुका एका गार्डनाक आपणलें तुजें बर्थडे सेलेब्रेशन करच्याक. आनी तुवें नण तुला धांवतना म्हाका कस्त खुशी जाली. तूं धांवताय तशी निशेन गार्डनांत आनी तूं म्हज्या लागीं विचार लागलें कांय एक भोवमान आसना. डाडा तें कालें भोवमान आसा.
गेलो ते विसरले डाडा ते काल भोवमान आसा म्हणून प्रायवंताक आमी सोड जायना ताजे देखून आयच्या सिराकाच्या बुकान थोडे विशय आमी नियाळ करया मोगाच्यानो 5 ब्लेसिंग आशिर्वाद कुटुंबाक आसात म्हणून आज सिराक म्हणटा खरी 5 ब्लेसिंग. पहिले सांगता तो म्हणटा तुझ्या आवय बापायक आयकल्यार तुझे पातक सकट धुवन काडटा. पळया तुझ्या आवय बापायक आयकल्यार तुझे पातक धुवन काडटा. दुसरें जावन आसा तुझ्या आवय बापाय आयकल्यार तुका ग्रेस्त काय मेळटा. आमी केदाळे म्हणचे आमी दुबळी जावन आसल्या न्ही आमी कोडयाळ कोंकणी क्रिस्तांवांनी गे कितली दुबळी आसले म्हाका कळीत आसा. एका काला म्हाका चट्टी घालून की नातली कितले कश्ट जाले. आज हांव रेमंड पॅन्ट घालूंक पुरो रेमंड शर्ट्स घालूंक पुरो पूण कित्याक दुबळी काय आसली. पूण आज ग्रेस्त जाले हांव कित्याक आमच्या आवय बापाय थ्रू तांचे बसांव. तिसरें जावन आसा तो म्हणटा तुज्या आवय बापायक आयकल्यार तुका खंडीत जावन भुरग्यापणाचें फळ मेळटा. सबारपोटी भुरग्यापणाचें फळ कित्याक मेळना आवय बापाय आयकना. भुरग्यापणा तुका संतोष मेळटा. पळया कितलें बरें उतर. चवथें म्हणटा देव तूं केदाळा मागताय तुका देव आयकता. जेन्ना तुज्या आवय बापायक मान दिताय तेन्ना तूं मागताय खंडीत देव आयकता. एक पोटी अशें घडलें म्हजो एकलो इश्ट क्लासमेट ताका कितलें प्रॉब्लेमान घडलो. सबारपट म्हणून लागलो माग फादर माग म्हणून. हांव केदाळाय मागून आसलो एका प्रॉब्लेम उपरांत एका प्रॉब्लेम. हांवें चिंतलें हेका कित्याक अशें प्रॉब्लेम येते आसा. मस्त दुडो आहा ताचे कडेन मस्त बरें काम आसा जाल्यार प्रॉब्लेम उपरांत प्रॉब्लेम. मागीर हांव ताच्या घरा गेल्ल्या वेळार एक दीस ताच्या आवय बापाय रडा लागले आनी हांव विचारलें कालें जालें म्हणून. फादर आमचो पूत आमचे कडेन उलयना. तो ताच्या बायले सांगाता गेला आनी आमगेर केदाळे येना फादर. ताचे कडेन मस्त पयशे आसात ताचे कडेन दुडू जाला पूण आज आमचे कडेन उलयना. रडणें केन्नाय देव आयकना तुज्या मागणें. सो 5वें जावन आसा मोगाच्या न्हू तुका लांब आयक मेळटली. तुमी जावंक पुरो पळयना जावंक पुरो आमी जिम्मा घेता न्ही गे बॉडी करूंक न्ही गे. जिम्मा गेल्ली मरतात गी ना. पुनीत राजकुमार आमी आयकना जावंक पुरो कितले जिम्म गेले ताणें कितले ल्हान प्रायर. लास्ट परच्या परस म्हजो एकलो फ्रेंड बंबईचो पीटी मास्टर जावन आसलो. खेळटा नंतर हार्ट अटॅक जावन तो थंयच सरलो. त्या उतर बरो ना पूण तुमकां सांगता आवय बापायचो शिराप बरो न्ही रडणें बरें न्ही. ताका देखून उत्पत्तीचें सिराक असो बूक अध्याय 3 वळ 9 म्हणटा मोगाच्या न्हू आवयचें दूख भुरग्यांचें मूळ उमटून काडटात. मूळ पडला न्ही गे मूळ सकट मूळ उमटता. देखून आवय बापायक रडे नाकात. कोणेंगे म्हाका हांव रेते दिवन आसतना बंबई विचारलें फादर मनशांनी गेल्लो शिराप लागता गे फादर म्हळें. मनशांनी गेल्लो लागता गे शिराप लागता गे. आमी गेल्लो हांवें तांकां दुसरे दीस सांगलें ती पयले दीस रेते गेले दुसरें सांगलें दुसरें सांगता म्हणून हांवें सांगलें आमगेर बरी वायची भाजी आली आनी मेरी बाई दुसरे दीस आयली आनी सांगूंक लागली अशें भोंवूंक गेली आमच्या तोटांत आनी घरा येवन म्हणूंक लागली म्हज्या मम्मेक ओ रिता बाई तुमगेर बरी वायची भाजी जाल्या न्ही म्हणूंक लागली. दुसरे दीस काम जालें. मागीर एक दीस कोणेंगे म्हणे आमगेर आयलो एकलो तरणाटो जाणटो प्रायवंत आयलो म्हणूंक लागलो ओ तुमच्या घरा बरें पप्पा आसात रुकार न्ही म्हणूंक लागलो. तो वचून कांय 4 घंटे जावन पप्पाय कालें जालें तुमकां कळ्ळें न्ही गे दिश्ट लागता न्ही गे दिश्ट लागता उतराय लागतात. आवय बापायचें रडणें खंडीत भुरग्यांक लागता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. त्या देखून आज आमी उडास दवरया. आज आमकां 5 ब्लेसिंग जाय जाल्यार सिराक असो बूक परतून वाचया आवय बापायक मान दिया. आनी त्या देखून सगळ्या संतांक एक आशिर्वाद दिल्लो जावन आसा अब्राम. कित्याक देवाची ताणें खुशी केली. आमी देवाची खुशी आवय बापायचे थ्रू केल्यार आमकां ब्लेसिंग आसा. आनी त्या देखून आज आमी ब्लेसिंग जोडया आवय बापायक मान दिया कुटुंबाचो मोग. त्या देखून कुटुंबांत मोगाच्या भावान अकरेक म्हणटा ठीक जावन आसा आवय बापय आनी भुरगीं. कोणाक मान दिवचो कोणाचें आमी उतर आयकुचें चडावत बापायक न्ही गे पयली न्ही खाली जाल्यार आमी बापाय कडेन विचारचें. पूण त्या देखून देव समेत मनशाच्या विरोध आसना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. आयच्या वांजेलान पळया देवदूत येवन मरयेक येवंक सांगिना. देवदूत येवन मरयेक येवंक सांगिना त्या भुरग्यांक काडून इजिप्टाक वच म्हणून ना बापायक सांगता जुजेक त्या जुजेक सांगता जेन्ना हेरोद मेल्ल्या उपरांत भुरग्यांक काडून पाटी वच म्हणून खंय इस्रायलाक नजरेताक मरयेक सांगिना. पळया देव समेत
आमची हायरार्की रेस्पेक्ट करता बापय आवय आनी भुरगीं. त्या देखून जेन्ना आमी आवय बापायक मान दिता आनी मगाच्या भावान जेन्ना आमी बापायक मान दिता आनी आवयक मान दिता न्हू कितें जाता पळया. उत्पत्तीचें ग्रंथ जेन्ना सोरोप येवन कोणा कडेन सारलें काय एवे कडेन की या आतावा कडेन सरपंच कोणा कडेन सारलें एवे कडेन. तेन्ना आदावा कडेन सरलें जाल्यार आतां ताका जोर करून धांवडेत हाडलो वैगिनी सैतान खंयच्या मनांत वचोंक जाता तें पळयता. देव ताका हायरार्की रेस्पेक्ट करता आमची. त्या देखून मुगाच्या भावान विनो आज अकरेक 2 उतरां ब्लेसिया सेरा पासून आज पयलो कुंभार घेता. आमचे कार्मेलितांचे जेजूचें ल्हान फूल म्हणटा जेजूचें ल्हान फूल म्हणटा केन्नाय हांव कुंभार काडूंक आशा येताली केदाळय आशय ब्लेसिया. दुसरें जावन आसा जेजू 12 वर्सां आसतना 2 विशय आसात. तो आवय बापायक कालतो जालो आनी विधेयपणान सोडलो. भुरगीं आवय बापाय केदाळय आवय बापाय कालते जावं विधेयपण मुगाच्या भावान आनी जाणवाय जाणवायकय मेळटा जाणवायकय मेळटा जाणवाय खाली बायबलान मात्र मेळटा. नॉलेज आमकां बुकांनी मेळटा विजडम आमकां बायबलान मेळटा. त्या देखून अकरेक हांवें इतलें सांगचें आज कुटुंबाचें फेस्त. हांव एक लोभ शिवतां हांव एक उस्तुरान्न लोभ शिवतां. त्यात उस्तरान म्हाका शर्टी शिवयेत त्यात उस्तरान म्हाका एक बेडशीटी करयेत त्यात उस्तरांत हांवें कालें करयेत फ्लोर हांवें पुसयेत त्यात उस्तरांत एक लोभ शिवयेत शर्टी करयेत या बेडशीटी करयेत. तेंच कुटुंब एक पाड कुटुंबी जावंक जाता. तेंच कुटुंब पियोनाचें कुटुंबी जावंक जाता. झगड्याचें कुटुंबी जावंक जाता. एक हॉस्टेला बरी जावंक जाता. ह्या पवित्र कुटुंबी जावंक जाता. तें आमचे वयर आसलें बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. एकाच देवाक सत म्हणटा सर्पगदार बाप तो सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी नान दिसत्या सर्व सुंसर असणार आनी एका सुमियाक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा देवाचो एकलोच पूत तो सर्व काळा आदी बापातावन जल्मला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उपजलो खरो देव तो देवातावन जल्मला ताका रसूंक ना बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमी मनशां पासत आनी आमचे चडवणे पासत सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कुआरमरयेचे उदय ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पावंच पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कसमरान सोंसले आनी ताका निकेतिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवान जालो सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांचे आनी मेल्यांचे मनसुबे करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवडकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा समियांनी जीव दातार तो बापा आनी पुताक निपसला बापा आनी पुता बराबर ताका इसमा सारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी दंडुतां वरवीं स्थापलेले सभेक सत म्हणटा पातकांच्या पक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी सासणाच्या विश्वासाक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो देव आमचो सर्गींचो बाप आमची सर्व प्रार्थना आमची मागणी तो आयकत आनी आमकां गरजेचें तो फावो करता. ह्या सुभावार्थान भक्तीन आनी पातयेन आमची सर्व प्रार्थना मागणी गरजो आतां सर्गींच्या बापाक भेटोवया. तुमचे जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळ बापा आमच्या बापा साहेबान सर बिस्पांनी ह्या जागधर्मिकांनी तुज्या कुशेक कल्तिमान घालून बरी भाग्यवंत जिणी जियेवन प्रजेक आदर्श जावंक तुजे कृपेन बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या राजकारभाऱ्यांनी कुटुंबा जिविताचे महत्व समजून कुटुंबा जिविताची हक्का राखून व्हरूंक प्रेरण लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबाच्या सर्व सण्यांनी तुजे कुशेक कल्तिमान घालूंक वडिलांक विधेय जावन जियेवन कुटुंबाचे पवित्रपण सांबाळूंक तुजी कृपा दी म्हण मागता.
बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या कुटुंबांनी आसच्या पिडेस्त प्रायवंत विधव विदूर आमकोऱ्यांक सदांच राखून सांबाळ. तांची मोगान सेवा करून तांचे जिवीत संतोष भरीत करूंक तुजे सक्तेन आमकां बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या युवजनांनी आनी भुरग्यांनी भाग्यवंत कुटुंबाची देख घेवन वडिलांक काल जावन कुटुंबां भाग्यवंत करूंक पवित्रात्मेचे सक्तेन तांकां बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. कुटुंबाच्या ग्रासा खातीर दिसपडते वावर करच्या कुटुंबाच्या वडिलांक तांच्या वावराचो फळ दया कर. दिसपडत्या वावरा संगी भाग्यवंत कुटुंबाची लक्षणांनी कुटुंब सभोवंक तुज्या सक्तेन बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मौनपणी आमी मागया आमच्यो वैयक्तीक गरजो, आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो. सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा, आमी तुज्या मुखार उबारलेली कालती मागणी तूं दयेन मानून घे. आमच्या काळजाच्या यात्रेक तूं जाणाय, आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो तूं जाणाय. आमकां सगळ्यांक तूं आशिर्वादाने बर. आमच्या कुटुंबांनी आमी संतोशान समाधानेन मोगान जिवंक आदार दी. आज पयले फावटी तुज्या पुता जेजूक जिवंत जेजू येवकारिस्तान स्विकार करूंक फावो केल्ल्या ब्लेसिया शहराचेर तुजी भरपूर आशिर्वादां घाल. बरें भुरगें जावन हुशार भुरगें जावन वाडोवंक तूं ताका आदार दी. ताच्या आवय बापायचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमच्या कष्टाचो उंडो गोमाचो वायदा कसो फळ वावटीचो आमच्या कष्टाचो स्वीकार करून घे बापा. बदलता मासा क्रिस्ताच्या स्वीकार करून घे बापा. क्रिस्ताच्या संतोष भरितायच्या मोठ्या दिसा आणि कोगी होऊन आम्ही आयल्या बापा. बलिदान बापा मोठ्या मोगाचे आपणाचेच दिसून उत्साह भेटले संभ्रम गावात सोड मोगा उगडास करून क्रिस्ता बलिदान. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखारी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या सगळ्याच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. मोगाळा बापा, आमी तुका हो फारीकपणाचो यज्ञ समर्पितांव आनी देवाच्या अंकवार मायेचे आनी भाग्यवंत जुजेचे विनवणेन आमची कुटुंबां तुज्या मोगांत आनी शांतींत तीर दवर म्हूण कालतेपणी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वसुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आणि आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुझ्या महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखोन आता ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन बसो आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आणि सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुझे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायताव. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटात. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदें तितावन आसतना पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक आशा पर्जा तुजो मैत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणी करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभताव. तो परदीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. तुझे मरण आम्ही समरमता. तुझे पुनर्जीवन पावून आम्ही बरगटा. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू पासत तुझ्या पुतान सोसल्या कश्टा मरणाचो ताच्या आनंद बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सरकार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगास जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तुजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तें आयक आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भाऊ भाग्यवन ओंकार मरयेच्या तुज्या भाग्यवन दोन आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्सा सांगता तुवें विसरून काडिल्ल्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचेर आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वासून धरता. बापाय ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो करूं
आमी मागता तुज्या साकरा लियो आमच्या भगवंत बापाक पावल आमच्या गवळी बापाक सगता पयसभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परचे संगाती ह्या संवसारांत वर्सुरे तुज्या पयसभेक बवर्तान आनी प्रितीमोगान थीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ते एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगतींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मायपसान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगूंक ससनाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उद्देशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेधार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें आमच्या बापा मागणें आमी भक्तीन सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बुक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां दाळण्यांत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दये करून ह्या जिवितांत सबसकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुजी उदार काकुलतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या फातकांचेर न्हय पूण जे भव्य सभेच्या भावार्थ ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येतेने राजभट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळया सुमे जेजू क्रिस्त ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यांत आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
त्रास आणि कष्ट संपल्या उपरांत शासनाक तुझो सांगात जोडूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमयावर वे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आणि सर्व पदवेधार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमच्यावर आपला आशीर्वाद घालू. वसोन्यात क्रिस्तची शांतीन तुमकां धाडता. देखून बस. आज जेजूक पयले फावटी स्विकार केल्ल्या ब्लेसिया सेरा तुका कंग्रॅच्युलेशन्स. तुजे पासून प्रत्येक जावन इतल्या पाद्र्याक आज मिसाच्या बलिदानाक आमी मागलां. तुज्या आवय बापायनी भाव भयणींनी सगळ्यांनी कुटुंबाच्यांनी मागलां. तूं बरें भुरगें जावन हुशार भुरगें जावन कुटुंबांत तूं वाडोवंक देवाची आशिर्वाद आमी मागता. हे मिसाच्या बलिदानान साह भेटून गेले मस्त पाद्र्याक त्या सर्व पाद्र्यापांक ह्या जाकांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. सर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेजूचो पास्कांचो गोठ भक्तीन आनी भावार्थान संभ्रमूंक तुवें आमकां फावो केलाय. भाग्यवंत माये संगी तुज्या पुताचे कश्ट मोर्न आनी जिवनपण नियाळूंक आमकां आदार जावच्या ह्या रोजार मायेच्या कोंताचेर आनी बेंतिण्यांचेर तूं दयेन तुजो आशिर्वाद घाल. आनी हे आमचे यात्रेक पैन संपवन सर्गी रजाक येवंक तुज्या पुता जेजूचे नवे आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. देवाची कुशिका शिकय तूं आमकां मागी तुजी साथ वायटा विघ्नांतली आमकां सलंकार. जेजू तूं आमचो राय मोरी तूं आमची माय तुझे तूं आमकां जाय मागता तुमची